भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बोडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। अबळे सोम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे तें साव। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनंती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव, ताच्या कष्टा आनी कुर्सा वरवीं जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे। तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन, म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्ल्या बावर्त्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या, आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी, समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, अंकवार मोरयेतावन जल्मालो, पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसाणें, कुडीचें जिवंतपण, ससनाचें जिवीत आमेन। आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन. उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. सोमी जेजू जॉर्दान न्हंयत स्नान घेता. स्नानीक जुवांव प्राचिताचे स्नान दितालो. जेजू हें स्नान घेवन मनशा कुळाचे सोडवणे खातीर 40 दीस आनी रात अरण्यांत उपास करता. त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना. देवसार ताका नाडीत आसलो. आमा पातक्यांनी खऱ्या प्राचिताचे वाटेन सर्गाक वेचाक जेजू खतावीण देवाची शेळी आमच्या पातका पासत प्राचीत करता आनी देवसाराच्या नाडींचेर जैत व्हरूंक आमकां शिकयता. फांत्या फराच्या नेकेत्रा बरी परसळचे भोवभाग्यवंती आंकवारी मरये, तुजो पूत जॉर्दान न्हंयत स्नान घेतस पवित्र आत्मो ताचेर पारव्या रुपी देंवलो आनी सर्गींच्या देवा बापान ताका आपलो मोगाचो पूत म्हूण परगटलें. मरये, आमी दोळ्याच्या दिश्टीन न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलूंक जेजू थंय जिवो भावार्थ थीर बरवसो आनी खरो मोग आमकां जोडून दी माये. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू.
भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर जेजू काना नगरांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगडता. काना नगरांतल्या काजाराच्या जेवणाक वायन मुगदलो म्हणटास मोरी माय स्वयंप्रेरणान ही कोबार जेजूक तिळसिता. जेजून तिका स्त्रिये तुजो हुस्को म्हाका कित्या, म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना म्हूण जाप दिली. तरी मोरी साकरांक जेजून सांगलेले करूंक सांगता. मोरयेच्या ह्या वर्तनांत जेजूच्या देवपणांतय तिका आसलोलो भावार्थ व्यक्त जाता. तिच्या भावार्थाक लागून जेजू उदक वायनांत बदलिता आनी लग्नाच्या कारबाऱ्याक उंची वायन दिता. हें अजाप देखलेले जेजूचे शिस जेजूचेर भावार्थ ठेवतात. सूर्योस आपले नेसान कशें आसलेले भोव भाग्यवंत अंकवार मोरये, काना नगरांत कोणेय तुजे कडेन विचार नासतनाच तुवें येदें व्हडलें अजाप करूंक जेजू लागीं विनंती केली. तर तुजी ससाई अत्रेगान मागतेल्यांची आमची मागणें आयक आनी आमकां जेजूचे कृपेन बरो. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तसे सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर जेजू सर्गींचे राज परगटता आनी पातकी जिणी बदलूंक उलो दिता. सर्वेस्पराच्या दुतान पवित्र आत्म्या वरवीं मोरयेतावन जल्मोनच्या चरक्या भुरग्याक जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपल्या परचेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो म्हूण जुजेक सांगलें. सुमार 30 वर्सांचे प्रायेर जेजून मनशांक पातकाचें बोगसणें दिवचे खातीर देवाचें राज परगटलें आनी पातकाच्या बोगसण्या पासत आपलेंच रगत वारोवन देवाच्या मोगाचें एक नवें आनी सासणीक करार स्थापन केलें. अशें जेजूतय आमकां मेळटा सोडवण आमच्या पातकाचें बोगसणें. संद्र आपल्या पांया तळा आसलेले भोव भाग्यवंती आंकवारी मरये तुज्या पुतान जेजून आमची सोडवण करूंक नातली जाल्यार आमी जल्मोन फायदोच नातलो कित्याक सैमाच्या पातका वरवीं आमी जल्मतना आत्म्यांत आमी मरोन आसता. जेजूच्या कृपेन उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मोनचें भाग देवान आमकां दिल्ल्या खातीर ताका आमी अर्घा दिता. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन
कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर जेजू ताबोर दोंगरार रुपांतर जाता. जेजू रुपांतर जाल्ल्या दोंगराक क्रिस्ती संप्रदायांत ताबोर दोंगर म्हणटात. ह्या दोंगरार तेगा शिसा मुखार आनी पर्णासोल्ल्यांतल्या एलिया आनी मोइजे मुखार जेजू रुपांतर जालो. ताचें आंग वस्तुरू इतलें जळजळीत धवें जालें की संवसारांतल्या खंयच्याय दोनकाराक तशें करूंक असाध्य. सर्गींच्या बापान कुपांतल्यान म्हळें, हो म्हजो एकलोच मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. जेजून आपल्या रुपांतरा मारिफात शिसांनी आपल्या क्रुसाच्या मरणाच्या मिस्तेराचो अणभोग करतना भावार्थांत तांणी दंडळनाशें तांकां पयलेंच तयार केलें. 12 नखेत्रांच्या परजळ्यान मुकुटायिल्ले भोव भाग्यवंत आंवकार मोरये, तुज्या पुतान जेजून आमचे सोडवणे पासत कश्ट सोसून आपले महिमेंत रिगची गरज आसली. आमी तुजे मजतीन जेजू सवें कश्ट मरण स्विकार करीशें आनी सर्गींच्या आनंदाक पावाशें कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर
आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तसे सता आनी सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर जेजू भोव पवित्र एवकरिस्त घडता. जेजून जुदेवा लागीं म्हळें तुमी मनशा पुताचे मांस खेल्ले आनी ताचे रगत पियेल्ले खरीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. आपूण मोरोंक वेचे आदले राती पास्काचें जेवण जेवतना जेजून उंडो आनी वायन आपल्या कुडी रक्तांत बदलून आपलें बलिदान गुर्तारुपी दिलें आनी आमचे आत्मीक खाण आनी पिवन सावन आपणाकच आमकां दिलो. आनी येवकरिस्तांत आमचे संगी सदांकाळ रावोंक ताणें कुशी वेली. निसायकी जेजू जालो इमॅन्युएल देव आमचे सांगाता. मोरये आमच्या येवकरिस्तीक सोम्याचे आनी आमचे माये केद्या वर्त्या मोगान तुवें जेजूक तुज्या कुशींत सांबाळलोय, ताका पोसलोय आनी ताका वाडयलोय. केद्या वर्त्या भावार्थान भावार्थाच्या बापा अब्राहमान इजाकाक धैर्य दिल्ले बरी तुवें जेजूक कुर्साचें मरण सोसूंक धैर्य दिलें. मोगाडी माये आमी येवकरिस्तांतल्या जेजूचें बलिदान भेटयतना आनी ताका कुमगारांत सेवतना आमची काळजां तुज्या काळजा सारकी कर माये. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस
आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बोगशी, येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान रानये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां, या दुखाच्या कोंडांत आसताव. आस्कार उस्कार सोड, आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते. आनी या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी आंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर.
क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, सर्गींच्या देवा बापा, काकोळतामची कर, देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकोळतामची कर, देवा पवित्र आत्म्या, काकोळतामची कर, सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा, काकोळतामची कर, भाग्यवंती मोरये, आमा पासत विनाती कर, भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर, भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी, आमा पासत विनाती कर, क्रिस्ताचे माये, आमा पासत विनाती कर, पवित्र सभेचे माये, आमा पासत विनाती कर, देव कृपेचे माये, आमा पासत विनाती कर, बहु नितळी माये, आमा पासत विनाती कर, खत नातले माये, आमा पासत विनाती कर, आपोट माये, आमा पासत विनाती कर, मोगा पात्र माये, आमा पासत विनाती कर, विचित्र माये, आमा पासत विनाती कर, सुबोधिनी माये, आमा पासत विनाती कर, रसनाराचे माये, आमा पासत विनाती कर, सडवणदाराचे माये, आमा पासत विनाती कर, भौशाणी अंकवारी, आमा पासत विनाती कर, माना पात्र अंकवारी, आमा पासत विनाती कर, परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी, आमा पासत विनाती कर, पदवेदार अंकवारी, आमा पासत विनाती कर, दयाळी अंकवारी, आमा पासत विनाती कर, विश्वासी अंकवारी, आमा पासत विनाती कर, नीतीच्या आरस्या, आमा पासत विनाती कर, जाणवायेच्या सिंहासना, आमा पासत विनाती कर, आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा पासत विनाती कर, आत्मिक पलंगणा, आमा पासत विनाती कर, मान फावो जाल्ल्या पलंगणा, आमा पासत विनाती कर, भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा, आमा पासत विनाती कर, गुप्त गुलोबा, आमा पासत विनाती कर, दाविदाच्या बुरसा, आमा पासत विनाती कर, धाड्याच्या बुरसा, आमा पासत विनाती कर, सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासत विनाती कर, सोल्ल्याच्या आर्का, आमा पासत विनाती कर, सर्गींच्या दारवाट्या, आमा पासत विनाती कर, फांत्या फराच्या नेकेत्रा, आमा पासत विनाती कर, पिडेस्तांचे भलायके, आमा पासत विनाती कर, पातक्यांच्या आश्रया, आमा पासत विनाती कर, दुखेस्तांचे बुजावणे, आमा पासत विनाती कर, क्रिस्तावांच्या आदारा, आमा पासत विनाती कर, बोडव्यांचे राणये, आमा पासत विनाती कर, पात्रियार्कांचे राणये, आमा पासत विनाती कर, प्रवादींचे राणये, आमा पासत विनाती कर, आपोस्तलांचे राणये, आमा पासत विनाती कर, मार्तिरांचे राणये, आमा पासत विनाती कर, अंकवारींचे राणये, आमा पासत विनाती कर, समेश संता भक्तांचे राणये, आमा पासत विनाती कर, सैंबाच्या खतावीण गरबी सांभाळले राणये, आमा पासत विनाती कर, सर्गी घेतले राणये, आमा पासत विनाती कर, बहु पवित्र रोजारीचे राणये, आमा पासत विनाती कर, कुटुंबाचे राणये, आमा पासत विनाती कर, समाधानाचे राणये, आमा पासत विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, भोगोस आमका येसोम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, दयेन आयक आमका येसोम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, काकुळत आमची कर, तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आम्ही येताव आमच्या गरजान, आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पण समेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार, आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर, क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौसवचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मोरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला. भाग्यवंत अंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकोवया.
मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 16 वाक्य 13-19 पर्यंत. उपरांत सेजरिया फिलिपय नांवाच्या प्रांत्यांत येवन पावल्ल्या वेळार जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारलें, मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात? तांणी जाप दिली, थोडे तो स्नानदास्तार जुवांव म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात आनी हेर तो येरेमिया वा प्रवाद्या पैकी एकलो म्हणटात. तो वळ जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? सिमोन पेद्रोन जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. तो वळ जेजू पेद्रोक म्हणालो, बागी तूं सिमोन, योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापें केलें कोणीय मनशान न्हय, बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगतां, तूं पेद्रो म्हणजे कडाप, आनी ह्या कडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दारवाटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गींच्या राजाच्यो सावयो दितलो. जें कितें संवसारी तूं आडवरतलोय तें सर्गी आडवरलेलें जातलें, आनी जें कितें संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलेलें जातलें. देवाचें उतार हें. तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात म्हणल्या सवालाक पेद्रोन म्हळें, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. जेजून पेद्रूक शाबासकी दिवन म्हळें, हें तुका उगडापें केल्लें म्हज्या सर्गीच्या बापान. आज हेंचो सवाल जेजू म्हाका आनी तुका विचारता. तुज्या पविस्नाना मुखांतर तुवें भावार्थ स्विकार केलाय, साक्रामेंत घेतलाय, मागणें केलाय, तर आज तूं हांव कोण म्हूण म्हणटाय म्हणलें सवाल विचारीत तर कसली जबाब दिवंक तूं तयार आसाय? हांवें म्हजीच जबाब दिवयत, पूण सर्गींच्या बापान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन म्हज्या तोंडांतल्यान सारकी जबाब दिल्यार मात्र म्हाकाय जेजूतावन शाबासकी लाभतली. दोतोरनीतावन वा पुस्तकां वाचून जेजू विशांत जाणवाय जोडल्या आसतली, पूण ताचे संगी जियोवन ताच्या सडावळेंत वाडून ताका बोगल्ले वरवीं मेळची जाणवाय ती दुसरीच जावन आसा. देखून हांवें पवित्र पुस्तक म्हजें पयलें हातर जावन घेवन मागण्याद्वारी जेजू लागीं संबंद घट केल्यार ताका खरोच हांव वळखोंक शकतलो. कुटुंबाच्या मागण्या वेळी बाळोक जेजूक मागणें. बाळोक जेजू, जिव्या देवाच्या पुता आनी अंकुर मायेच्या पुता, तुज्या पाप कत्नातलेल्या मनशापणा वरवीं आमी तुजे सारकें बिरमोतीन, दयाळायेन, ल्हानविकायेन, मोवाळायेन आनी सोंसणिकायेन भरलेलीं देवाचीं भुरगीं जावन जियोंक आमकां तुजी बळादीक कृपा दी म्हूण आमी मागतांव. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुमचें तें बापाचें उतर. तूं मनीस जालोय आनी तुज्या उतराच्या सक्तेन सगळी सृश्टी तूं सांबाळताय. सर पदवेदारा जेजू, आमची पातकां बक्षी, आमची पिडाशिडा निवार, आमची अनवारां विघ्नां पयस कर. देंवसाराच्या कुतंत्रांतावन आमकां राख. तुज्या मोगाच्या उबेन आमकां सांबाळून सर्गींच्या सुखाक आमकां व्हरून पावय म्हूण आमी मागतांव. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुज्या महिमेवंत नांवा शिवाय आमकां बाचावी दिवंक शकचें हेर नांव ना. मोगाळा जेजू, तुजें नांव आमच्या काळजाचो संतोश जावं. तुज्या नांवाक सर्गी, संवसारी आनी पाताळी हर एक दिंबी बागवो आनी हर एक जीब तुका होगळाप दिवं म्हूण आमी मागतांव. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू,
तुज्या अजापांच्या रुपण्या मुखार आमी खालतेपणी सरपडोवन मागता. तुजे काकुळतीचे दोळे आमचेर परतोवन तुजी मोवाळ्याची दिश्ट आमचेर तूं घाल. आमचो अस्कत आनी उणो भावार्थ तूं सडय आनी घट कर. तुका खंयचीय संगत असाध्य न्हय, देखून तुजे कुशे प्रमाणे आमी ह्या नव्याना वेळी मागचे उपकार तूं आमकां दी म्हूण आमी सांगाता मागता. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. मोरये सांगाता जेजू सरशीन एक विशेष मागणें. मोगाळी माये, देव आपल्या उतरान कितें करूंक सांगता तें तूं तुज्या मागण्यान करूंक शकताय. केदे व्हडलें भाग तुजे मोरये आनी कितली श्रेश्ठ तूं सर्गा संवसारार. त्या देखून आमी व्हडा संतोशान आनी मोगान आनी पातयणेन तुज्या पांयां थळी धांवून येता मोरये. सरपडोवन तुका आमी नमान करता. तुज्या पांयांचो उमो घेता आनी तुज्या लागीं परातून मागता. दया कर, जेजू कडेन विनंती कर, आमच्या पातकाचें बोगसणें जोड दी आनी आमच्या कुडी आत्म्याक भलायकी लाभय. जेजूची सेवा करूंक आनी सर्व मनशा कुळाक तुजे मुखांत्र जेजू सरशी आपोवन हाडूंक आमकां तूं वाट दाखय. आनी जेजूची शुभवार्ता प्रगट करचें उत्तीम हातेर आमकां तूं कर म्हूण आमी मागता. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी सांगाता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व भक्तिकां खातीर आमी आतां प्रत्येक थरान मागया. मोरये मायेच्या विनवणेन सर्वेस्पर देवाची दाराळ बेसांवां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. नमान तुका सर्गारान ये, आमा परदेशांचे माये, आसांव पयणार मागता उपकार, कंती दुखी विघ्नां निवार. क्रिस्ता माये, दर्या सुक्रा, पाव तूं पयणाऱ्यांक पाव म्हाका, पाव तूं पयणाऱ्यांक पाव म्हाका. नितळ निर्मळ सदां सांकवार, पातकी रसनांक तुजो आदार. केल्यान देखून तुज्या पुतान आमकां साल्वार रगत विक्राम. आमकां निर्मळ दर्या सुक्रा, पाव तूं सरपात
पातक्यांक पाव म्हाका, पाव तूं पातक्यांक पाव म्हाका. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.